गीत घेवया पेज 7 A14 हे म्हज्या उगडासाक कोरात. हे म्हज्या उगडासाक कोरात, ही जेजूची आज्ञा मानून पावात्यानो फुडें सोरात, मेस भेटूंक मोनितोल करून. पावात्यानो फुडें सोरात, मेस भेटूंक मोनितोल करून. सर्वेस्वरान म्हाका निबारलो, म्हाका सोडयलो. म्हजो मोग कोत्ता देखून ताणें म्हाका सुटका दिली. ही चिंतना आमच्या मनांत दवरया. देवाची उतरां ती तर आमच्या काळजांत धरून ह्या मिसान आतां वांटो घेवपाक तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसा ती मनांत धरात आनी ह्या मिसाची जी खेरीत इंतेसां आसा ती मनांत धरून ह्या मिसान आतां भक्तीपणी वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळीं देवाची भुरगीं. देवान आमकां मोगान आपल्या सारकी रचलेली आसा, पूण ताचें रूप आमी खूब पाटी पाळिना. आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान आमचें आपलेपण आसा तें आमकां खूब पाटी पातकान उडयता. ह्या पातकांतली भायर सरच्याक आमी तें वळखून घेवया आनी आतां देवाचें बोगसणे मागया. सगळीं जाणां काळजांत थावन म्हणया. हांव पातकी सोरपोदितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागयोन सुद्दां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागून वा आशिर्वाद घेवया. सोरपोदितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सुम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मागुया. देवा आमचे बापा, आमचो संवसार तुजे मांडावळी प्रमाणे चलून तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सुबेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं. हो संतोश भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी शितिदान आयकुया. भायग्योंत पेद्रूचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, हेच तारोनाक प्रवादी रावताले आनी ताचेच संदी लागून आनीक देव तुमकां दिवचो आसलो त्या देण्या विशीं तांणी बाकीत केल्लें. क्रिस्तान कोश्ट सोंसचे आसले आनी उपरांत ताका मोहिमा मेळची आसली हाची खबर तांचे सवें आसलोल्या क्रिस्ताच्या आत्म्या आदी फुडेंच सांगून दवरलेली. आनीक हें सोगलें केन्ना आनी कशें घडटलें आसलें ते सोदून काडूंक वावुरताले. तो संदेश आपणाचेच खातीर न्हय, पूण तुमचे खातीर ते परगडटाले म्हूण देवान तांकां कोडीत केल्लें. जे कोण स्वर्गांतल्यान धाडलोल्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमकां आतां शुभ वर्तमानाक परगडटात.
तेय तोच संदेश तुमकां परगोट कोत्तात. देवदूत लेगून आशेवन ताची ओळख घेवंक सोदतात. देखून तुमची मनां सारकी मेकळी करात, चोतराय दवरून चलात आनी जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना जी तुमकां करपा मेळटली तिचेर पूर्ण विस्वास ठेवात. सोत ओळखो नासल्यात तेन्ना तुमी चलतल्यात त्या मोंडावण्यांक प्रमाणे चलूं नाकात, पूण कालती पाळोक भुरगीं जायात. जाणें तुमकां आपयल्यांत तो पवित्र देखून तुमी तुमचे चालीन पवित्र जायात, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. देवाचें उतर हे देवाचे वडपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. सर्वेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोऱ्यां उज्या हाताच्या बोळान पवित्र बाळान जोईत व्हरूंक सोडवण दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. इस्रायलाचे कुळे तान आपलो तीर विस्वासी मोग मोनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे प्रितुमेन गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानान कुशालकायेन कुशाल गितां गोडून गाव. आनंदाचे उलाद सोड. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. सुवर्तमानान उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाचतां, कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानवांक उक्ते केले. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रून तोंड घालून अशें जेजूक म्हणलें, पळय आमी सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. जेजून जबाब दिलो, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, कोणूय म्हजे पासत आनी शुभ वर्तमाना पासत घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वो शेतां भाटां सांडीत जाल्यार आतांच ह्या काळांत दुमळ्यां बरोबर तो घरां दारां, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां आनी शेतां भाटां एकाक शिमोर घेतलो आनी येता त्या काळांत सासणाचें जिवीत जोडटलो. पयलीं आसात तीं सोबार जाणां निमाणीं जातलीं आनी निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, आमी तर आमची वस्तुंगी पवित्र जावंक सोदीत जाल्यार हें आपलेपणाचें पवित्रपण. पूण आमकां देवान आपल्या पुता सोबें एकठांयलेलें आसा.
आमचें पवित्रपण न्हय ताचें पवित्रपण आमी स्विकारलेलें आसा आनी आमी ताचे कुडींत आसा म्हणटच ताका एकवटोन आमचें सगळें उलोवप चिंतप आनी करप जावंक जाय. आनी हें आमकां पयलें वाचप सांगता तो पवित्र म्हणटच आमी ताची सारकी पवित्र जावंक जाय. ताच्या पवित्रपणांत आमी भाग घेता आनी आमची मनां पयलीं तिचो सांगलेलें आसा ती रिकामी करूंक जाय आपल्यापणांतली. म्हणटच आपल्यापणांतली गेली तर देव आमचें सगळें आसा न्हय ताची चिंतना भावना वयर येतली. आनी दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगलां जी कोण जेजूचो पाठ लाव करतात तांकां दुमाळो मेळटलोच, पूण ताचे बरोबर आनिकूय खूब वस्तू. आनी तितलेंच न्हय आमच्या मनांत हें सदांच दवरूंक जाय आमी सदांच खालती जावंक जाय सायबीण माय भाशेन तेन्नाच कितें तो आमकां उबारतलो. नाजाल्यार आमी पयलीं तर जायत तें आपलेपणाचें तें आमी तें खाला येतलें, पूण आमी तर खालतीपणी सगळें करीत तर आमकां तो उबारतलो आनी तो आपल्या वेळा काळार करतलो. हें सगळ्या सांता भक्तांच्या जिवितान घडलें. सांत फ्रांसीस शावेर आपणाची वस्तुगी सगळें बरें करतालो आनी दुसऱ्यांक बरे भाशेन त्रातार करतालो. तें मागच्या आदीं तें जाणो जावन ताका मदत करतालो, पूण मागीर ताका भाग्यवंतीनासान सांगलें तशे भाशेन न्हय जेजूच्या कोटान रावन तें सगळें करूंक जाय तेन्नाच की तें फळदायीक जाता. आनी हाका लागून ते घडीक तुका समजोचें ना कितें कितें म्हणटलें कितें करतलें तेन्ना तुवें पर्वा करूंक फावना, पूण जेजूच्या कोटान तें सगळें दवरूंक जाय आनी वया दुमाळ्ळे पयस जातले खालतीपणी तो तुका उबारतलो. हे भाशेन ताका उबारलेलो आसा आनी आमी ताची कितलींचशी उपासना करता ताचे कडेन विनंती करता तो आमचे पासत मागता आनी तो आमचे सगळी विनंती शांती पावयता. तर आमचे हात अशे वणटीन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान येता ताका एकवटून आमी रावया. आनी रावतना ताचे रेलिकेची दाखोवण ह्या वर्सा आसा. त्याच प्रमाणे फुडल्या वर्साक आमी उत्सवी कोरस समरमतेल्या त्या पासून आमी मागया. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाळ बापा काळा काळी तूं मनशांक आपयताय आकारताय आनी पाठयताय. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसांवा पासून आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या खुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभोळतण तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकांचे दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र खुर्साच्या बोळान आमचो एकचार एकताय तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशुद्धीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागलीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्मेचे स्फुर्तेन संवसाराक बरवास दितली शुभवर्तमाची उर्बेवंत परगटणार आमकां कोर. आमेन. गीत घेवया पेज 32 C11 बेटोयता ही आमची दानाम. बेटोयता ही आमची दानाम त्याच बराबर आमची चिंतना मांदा तसली करवदाना बोदोल सोम्या आमची मना मांदा तसली करवदाना बोदोल सोम्या आमची मना निदा तुका फुला फला बोदोल आमची शेतां मोला उत्पन्न कोचाक उदीक फला मागता आमी तुजी बाला. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी
सुरफू दितात देवा बापाक मानता तुसली जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा आमच्या कोणवाळे बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचे इनाम स्वर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदिदार आनी शासनाच्या देवा, सोर काल्यान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय. नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाणताचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता. आनी हे कालशेंतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजे मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो ज्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलिल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळी तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दोय कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन दोर्मदूत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेजू सगळें आमचें सगळें जिवीत आसा, कित्याक बावतिस्मा वरवीं आमी ताका एकवटोन त्या एकचारान जियेता. तो राता आमी ताका सहकार करया हें मागणें म्हणून आमकां सगल्यांक हांगसर हाजीर आसलेल्यांक, आमच्या सगळ्या गोंयच्यांक आनी आमचे वरवीं सगळ्या संवसारांत आमची क्रिस्तांव भावां भयणां आसा तांकां ह्या एकवटान धरून आमी ह्या संवसारा पासत मागया. देवान तांकां सगळ्यांक तो अणभव घडोवन हाडच्याक, ज्या प्रमाणे तीं आपलें जिवीत जेजूच्या ताब्यांत करतलीं. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्यो उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटो यांचो राकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्यो दोरून दितांक पडले आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन आमी ताची शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सुकलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजी भोवमूलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सोडशिलो खोडसूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज 71 D42. तुजेच पाटल्यान येता जेजू.
जेजू आमच्या ओंड्या उरोना जायत दोंगऱ्या सोड्या जेजू आमची शुपास विचार आमची निर्बोल ओस्कोट कुडी जेजू आमची जिवीत सासणी तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोफल्या बुकेन आमी माता जेजू आमच्या ओंड्या मागुया. काकलुत्सरा बापा, सोडवून दितोल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय, तशें ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गार तुज्या सासणाच्या सुखांत दोयेन आमकां वांटो दी. या मी मागता तुझे पुता जेजूचे नावेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमची सवे आसूं आनी सर्वोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हजे उपरांत म्हणात बागियोन फ्रांसीस शावेरा, बागियोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुझें काळीज तुझें काळीज सगळेंच लासतालें. सगळेच लासताले. देखून जेजूचें नांव जेजूचें नांव आनी सोडवणेची आनी सोडवणेची बरी खबर बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी देसा देसांनी तूं गेलोय तूं गेलोय आमचो जीव आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. जोरून मेलोय. ह्या पासत ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान आनी संवसारान तुजी कूड लेगून तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. कुसूंक दिली ह्या ना. देण्या खातीर ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. तुजी विनोती मागता. चोणेकल्यान आपणाक जाय तें बागियोन फ्रांसीस शावेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटा. आमेन. आमेन.
गीत घेवया पेज 88 F6 देवाक दिनवास.